आमी जेन्ना टुगेदर फॉर पार्रा म्हणटात, सगल्यांक वांगडा घेवप आनी सगळे क्षेत्रांनी लोकांक आदार करप, डेव्हलपमेंटा वांगडा हेल्थ, आरोग्य हे आमच्या प्रायोरिटी लिस्टाचेर म्हाका दिसता नंबर 1 आसपाक जाय. डेव्हलपमेंट आमी तेन्नाच करूंक पावतले जेन्ना आरोग्य बरें उरतलें ते. आनी आयज शाबासकी दिवपाक जाय गोंयच्या आमच्या दोतोरांक. आमी खूब फावटी विसरतात, गरज जेन्ना पडटा, आमचो हेल्थ जेन्ना इबाड जाता, आमी तांचेच कडेन धांवतात आनी इमर्जन्सी वेळार देव कशें तें आमकां पावता. आयज लेगीत आमचो ऑर्थोपेडीक दोतोर ताका सकाळी फुडें एक इमर्जन्सी सर्जरी करचे कारणाक कॅम्पाक घेवपाक ताका डिले जाली. मात हो जावन आसा कॉल ऑफ द पीपल, कॉल ऑफ ड्युटी. आनी सगळ्या कडेन मागता की आयजचो दीस आमी हो दोतोराक डेडिकेट करुया आनी तांकां मोठ्यान ताळयो मारून रिस्पेक्टफुली आयज जेन्ना आमी तांकां तेंचे सन्मान करपाक वयता. आरोग्य आमच्या सोयऱ्यांचे आनी शेजाऱ्यांचे हे पयलीं दवरया. अवेरनेस अमंग्स पीपल इज ऑफ आटमोस्ट इम्पॉर्टन्स. जाता तितले ऑर्गेनीक खावपाचो प्रयत्न करुया. जाता तितले शेतां आमची जी आसा पर्रा गांवांत आमची गिरेस्तकाय हे आमी रोवपाक आनी ताजें जें पीक मेवता तें खावपाचो प्रयत्न करुया. पेस्टिसायड फ्री, इन्सेक्टिसायड फ्री आनी केमिकल फ्री जॉन आनी रॉ मटिरियल हाचेर आमी आमचो जीवन आनी आमची जी कूड आसा ते मजबूत करुया. टुगेदर फॉर पार्राची टीम, म्हाजी विलेज पंचायतीची टीम तुमच्या वांगडा दर एक स्टेपाचेर सदींच आसताले आनी अशे कॅम्प आमी जशें तुमकां प्रॉमीस केल्ले हे आमी करीत रावतले लोकां खातीर. टू द लास्ट पर्सन ऑफ सोसायटी, समाजाचो जो निमाणो मनीस उरता ते मेरेन पावपाचो आमचो सदींच प्रयत्न आसतलो. आनी एकदां तुमकां सगल्यांक काळजांतसून देव बरें करूं. हांव चंदू हरमलकर, पंचायत मेंबर. आयज आमी हांगासर एक मेगा मेडिकल कॅम्प आमच्या पर्रा ग्रामस्थान ऑर्गनायज केल्लो आसा. आनी आयच्या ह्या कॅम्पाक आमकां सबंद गोंयभरचे नामनेचे डॉक्टर हांगासर आमकां लाभलेले आसात. ह्या कॅम्पाचो आमचो हेतू इतलेंच की आमचे जे लोक आसा कित्याक लोक नॉर्मली बिजी कामान आसल्या कारणान ते नॉर्मली चॅकिंगाक वचना. एक आमचो उद्देश आहा ह्या कॅम्पाच्या तर्फे ते आयज हांगासर चॅकिंगाक येतले आनी आपल्या हेल्थाची जर कितें तांकां वायट बरी कितें तरी हें आसा जाल्यार कळटले आनी तेंच्यांनी ह्या कॅम्पाच्या तर्फे आपले फुडली काळजी घेवंक शकतले हेचो हो हेतू आहा. आनी हांव आशा करता आयच्या ह्या कॅम्पाची सगळ्यांक लाभ मेळटलो म्हणून. थँक्यू. My name is Rohan Manekar. I'm founder president of OCI पर्रा. आयज आमच्या पर्रा गांवांत मेगा हेल्थ चॅकअप कॅम्प केल्लो. जंय डिफरंट डॉक्टर्स आयिल्ले, जनरल फिजिशियन आसलो, स्कीन स्पेशलिस्ट आसा, सर्जन आसा आनी ऑर्थोपेडीक आसा. सो ऑर्थोपेडीक फिजिशियन. सो आमच्या गांवांत सर डॅनियल लोबो, आमचे MLA सर मायकल लोबो हे अशे इनिशिएटिव्स घेत आसतात ज्याच्या खातीर आमच्या गांवकारांक आनी आमच्या भशेन तरणाट्यांक एक सपोर्ट मेळटा, एक फुडें येवपाक. गांवच्या लोकांक एक हेल्प मेळटा कित्याक तुका हेल्थ जितलो तूं रेगुलरली चॅक करता तितले तुका आपल्या हेल्थाचो अपडेट मेळटा. सो तुका खबर आसता की आपूण कितें खावपाक जाय, कितें अवॉयड करपाक जाय. सो अशे कॅम्प्स आमच्या गांवांत जायत आसतात. आमी सदांच थँकफूल आसा आमच्या पंचायतीच्या टिमीक. तांच्यांनी सदांच फुडें येवन आमकां फुडार हाडटा, आमकां सांगलां की तुमी कंडक्ट करात सगळ्यो गजाली. आमकां एक बरो मोल सपोर्ट दिला तांच्यांनी. सो
सो अशें करून आमी लास्ट 6 months पयलीं सुद्दां आमी आय चॅकअप केल्लो. थंय लोकांक आमी फ्री स्पॅक्टेकल्स, फ्री कॅटरॅक्ट सर्जरी सुद्दां करून दिली. सो आयजूय हांगासर जे पेशंट्स आयिल्ले, ते लोक आयिल्ले चॅक करपाक, तांकां जे कितें बारीक प्रॉब्लम्स आसले तांचे सुद्दां मेडिसिन्स आमी हांगा सवलत दिलात. जो रिपोर्ट केला तो सोंपतो फास्ट. तांच्यांनी ब्लड टेस्टाचो रिपोर्टूय दिला आनी डॅनियल सर आनी ताच्या टिमान हांगासर वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स इन ऑल रिस्पेक्टीव कॅटेगरीज हाडून आयज लोकांक बरीच हेल्प केला. हांव सदांच थँकफूल आसा तांकां आमच्या गांवच्या लोकांक खातीर इतलें करपा खातीर. आमी हांगासली ग्रामत आनी आमकां हांगा सरान लोबो सरान जावं तेजे चेड्यान आमकां खूब हांगा बरे फॅसिलिटीज दवरल्या आनी केल्या आनी आमकां आशा आसा हेजे फुडें तो करतलो म्हणून. आनी आयज पर्यंत खूब तेणें बरें केलां. कितें आसूं पण धांवता पावता कोणाक कितें जाय तांकां तो हें करता, हेल्प करता. इतकेंच आमकां तेजें चड दिसता. I'm Asha D'Souza. I'm come here for to initiate this camp, and I advise all our seniors and all the villagers of Parra to attend this camp when we have, because it is very beneficial, and most of the top doctors are here consulting, orthopedic, skin specialists, gynec, and many other doctors. They do a blood test which gives you a good checkup on your blood profile. Thank you. संतोष शिरोडकर हो कॅम्प हो आमच्या पर्रा पंचायतीन ऑर्गनायज केला तो सगळ्यांनी तो लोकांनी लाभ घेवचो तो सगळ्यांनी घेतलेलो आसा. हांव थँक्स म्हणटा सरपंच आमचो डॅनियल लोबोक आनी सगळे डॉक्टर्सांक गोंय घरां येवन सगळ्यांक ते हें केल्या बद्दल सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी लोकांनी तेजो खूब उपयोग करून तेजो हें करचें, आपलें आरोग्य बरें दवरचें, सगळ्यांनी बरें उरप.